गोय सरकाराचे आतांच म्हाका नोटिफिकेशन पावला जातून विधानसभेचे अधिवेशन 24 मार्च ते 12 एप्रील ह्या दिसांनी समन केल्ले आसा। ते पळयतकीर म्हाका खरें म्हटल्यार धक्को बसलो, कारण ह्या दिसांनी कॅथलिक कम्युनिटीचे होली वीक आसा, तातूंत भितर मंडे थर्सडे आसता, गूड फ्रायडे आसा, होली सॅटरडे आसा आनी इस्टर आसा। हांव बारीक जर तारखो पळयल्यो जाल्यार अशें लक्षांत आयलें की टोटल सेशन हे फक्त 12 दिसांचे आसा। पळोवपाक तें व्हडलें दिसता, पूण 12 दिसांचे हें सेशन आसा आनी तातूंत एक दीस पळय जो आसा हो मंडे थर्सडेच्या दिसा सुद्दां सेशन दवरिल्लें आसा। खरें म्हटल्यार हें सामकें बेजबाबदार अशें हांव मानतां, कारण आमी गोंयांत आज पर्यंत सगळे कॉम्युनल हार्मनी सांबाळून रावतात, आमी खंयच केन्ना दुसऱ्याक हर्ट करपाचो प्रयत्न करना। आनी जेन्ना आमी सेशन आपयतात त्या वेळाचेर सुद्दां आमी हो सगळो दृश्टीकोन लक्षांत घेवन सेशन आपयतात। हांव नकळो कित्या खातीर हे मदींच अशें सेशन दवरला। आमची मागणी आशिल्ली की किमान 21 वर्किंग दिसांचे सेशन जावचे, फूल फ्लेज सेशन जावचे। गेल्ले खेपे की आमी मागिले की आज पर्यंत गेल्ल्या वर्सा सेशन जालाच 7 काय 8 दिसांचे, पयशें सेशन जालां तेंय आमी सगळ्यांनी पळयलां कितें जालां तें। तेन्ना हे बजेट जर पास करतलो जाल्यार 21 दिसांचे फूल फ्लेज वर्किंग डे सेशन घेवचे, तातूंत आमकां बजेटाचेर पूर्णपणे चर्चा करपाक मेळटली, लोकांचे प्रश्नय पूर्णपणे आमकां उठोवपाक मेळटले। पूण तें सगळें न करता फक्त 12 दिसांचे सेशन घेतलां आनी तेंय बी अशें हातूंत घेतलां की जेन्ना कॅथलिक कम्युनिटीचे होली वीक आसा। आनी म्हणून म्हाका दिसता ही जी गोश्ट घडटा ही गोश्ट खरें म्हटल्यार गोंयकाराच्या एक आमची जी इमेज आहा गोंयकाराची सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची त्या इमेजीच्या विरोधात आसा। आनी म्हजी मागणी आसा की सरकारान हाजेर पुनर्विचार करचो आनी जे पळय कितें अशें घडटा ते बंद करचे। बिजनेस एडवायजरी कमिटीची जेन्ना मिटींग जातली त्या मिटींगेच्या वेळार हो प्रश्न हांव त्या वेळाचेर थंय उठयतलो आनी थंय हांव मागणीय करतलो की सेशन 21 दिसांचे करचे आनी अशें होली वीक मदीं बी दवरून अशे पद्दतीचे सेशन घेवचें न्ही।